सगळ्यांक धन्यवाद। दाबोळी मतदारसंघाचे मंडळ अध्यक्ष म्हणून सचिन चौगुले यांचे डिक्लेरेशन आशिल्लें आणि ह्या मतदारसंघा भितर 30 बूथ अध्यक्षांची बरे तरेन निवडणूक जाली आणि हायेस्ट मेंबरशीप तांच्यांनी करून दिली 14,000 आणि हे करता आसतना तांच्यांनी एक सामान्य कार्यकर्तो ह्या कार्यकर्त्याक आज तांच्यांनी मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून हांगा तांची आज घोशणा जाली आणि तातूंतल्यान तांच्यांनी दाखोवन दिलें की भारतीय जनता पार्टी भितर काम करपी बारीक सुद्धा कार्यकर्तो असो सिन्सियर जर काम केलें जाल्यार तो खंयच्याय पदार पावपाक शकता तें हांगाय तांच्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा। संदीप बाब सूत हांच्यांनी ह्या मतदारसंघाचें बरें काम केलें आणि सगळ्यान वैशिश्ट म्हणजे हांव तांचे कडेन आतां उलयतालो तुमच्या मंत्री नवीन बाब गुदिनो कडेन आमी ज्या वेळाचेर वेगवेगळे ह्या मतदारसंघातले जो बूथ अध्यक्ष आसा ते बूथ अध्यक्ष म्हाका दिसता एक म्हणजे रिटायर्ड नेव्ही ऑफिसर आसत आणि ज्याने मंडळाचें काम केलें इंजिनियर आसून आज ते स्वता परत एकदा त्या बुथाचे संदीप बाब सूत हे अध्यक्ष जाले आणि त्यामुळे एक बरी टीम बूथ फायनली आमी सगळीं पोजिशनां भोगतात पूण फायनली मतां जी येवं जाय ती बुथार येता आणि असे जर वेगवेगळ्या क्वॉलिटीचे जर बूथ अध्यक्ष जर झाले असत जाल्यार तो मतदारसंघ ऑर्गनायझेशनली व्हेरी स्ट्रॉंग मतदारसंघ विविध प्रोफेशनांतले लोकांक ह्या मतदारसंघा भितर बुथाचे अध्यक्ष केल्ले आसात आणि एक बरे ह्या मतदारसंघाची पूर्ण समिती हे जे आसा निवडणूक जी आसा आज निवडणुकीचो म्हणजे शेवटचो टप्पो म्हणजे आमच्या पार्टी भितर विविध आसा पयली प्रायमरी मेंबरशीप दुसरो टप्पो आसा तो एक्टीव मेंबरशीप हांगा एक्टीव मेंबरशीप 108 एक्टीव मेंबरशीप जाली 14,000 प्रायमरी मेंबर केले तांच्यांनी 30तल्या 30 बुथाच्यो निवडणुका ऑफिसान करून त्या वार्डान वचून बुथाची निवडणूक केली सगळे बिनविरोध केले निवडणूक जाली पण तिचो बिनविरोध आणि आज शेवटची जी निवडणूक आशिल्ली तांची ही निवडणूक ही ह्या मंडळाची अध्यक्षाची निवडणूक काल तांच्यांनी त्याचे नॉमिनेशन फायल केलें आणि आज अनअपोज त्यांच्या निवडणुकीची आज म्हज्या उपस्थितीत त्याची घोषणाय झाली आणि त्यामुळे संपूर्ण निवडणूक प्रक्रिया जी आसा ती पूर्ण जाल्ली आसा आणि सगळे स्टेट सगळे जाल्या नंतर मागीर बाकीचे जे ऑफिस बेरर आसात मोर्चे आसात सेल आसात त्याच्या मागीर अपॉइंटमेंट जातली पण निवडणूक प्रक्रिया जी आसा ती आज अध्यक्षाची निवडणूक जातकच पूर्ण जाल्ली आसा। सर तुम्ही जेन्ना ही संघटना जी अपॉइंटमेंट करता पळय तेन्ना 2027चे विजन कितें दवरलाचे 100% आणि आज जर हांवें बदळ्ळें म्हज्या हातून हांवें भाशणानूय म्हणलें ज्या तरेचें संघटन कारण बऱ्याच जाणांक कितें आसता की निवडणूक मंडळ अध्यक्ष करता आसतना आपल्याक तो वर चड जातलो काय कितें हो बऱ्याचदा तकलेन नासता पण माविन बाब गुदिनोच्या तकलेन अशें केन्ना ना आनी म्हणून जर संदीप सुदार सारकेलो इंजिनियर ज्याने पॉलिटिकल हे ना तो बरो इंजिनियर इंजिनियरींग कॉलेजान बऱ्या फॅमिलींतलो पण अशा मनशाकूय हांगा हाडलो आनी संघटनेचे ऑर्गनायझेशन बाकीच्या संघटनेचे काम करप वेगळें पॉलिटिकल पार्टीचे आणि भारतीय जनता पार्टीचे काम करप वेगळें हांगा काम हे 24/7 सतत करचें पडटा आणि त्यांच्या हातूंतल्यान आनी हेच कशें जाता की कांय मतदारसंघात ज्या मतदारसंघात आमदार इंट्रस्ट घेता त्या मतदारसंघात आमी सक्सेसफूल जाता आणि त्यामुळे त्यांच्यांनी काँग्रेसीन जरी ते इतलीं वर्सां रावून 17 भारतीय जनता पार्टीन येतकच आज फिरूच जायना ही जणू कितें कोणें जर पळयलें जाल्यार सगळ्यांक दिसतलें की सुरवाती पासून हे भारतीय जनता पार्टीन आसा अशा पद्दतीचे हे घेतात आणि हे सगळें करता आसतना थंडपणान म्हणजे पार्टीन सांगिल्लें म्हाका बऱ्याचदा दिसता की हांव एखाद्या वेळाचेर तांचेर कितें तरी विचारलें आसत सांगलें आसत जाल्यार त्या हातूंतल्यान पूर्णपणे विश्वासान दिल्लें काम ते पूर्णपणे हे तांचें हें आसा आनी म्हणून सगळ्यांक बरोबर घेवन म्हाका खूब मदत ते उलयतालो मध्यंतरी ताका मातशे दोळ्यान ताका हें आयलें कारण कितें आसलें की वेगवेगळे तांचेर आरोप जाले पण हे सगळें आसून सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचे सगळे लोक तांचेर विश्वास दवरलो ह्या मतदारसंघात आनी तांचे बरोबर रावले आनी ही खरी ताकद आसा आनी म्हणून प्रत्येक निवडणुकीत जिखप एकटो जिखू शकना माविनान खूब एकट्यान काम केलां जाय शिकूंक शकना पण तांच्यांनी ह्या सगळ्यांक बरोबर जर घेवन गेलो आसत जाल्यार ती ताकद तांच्या फाटल्यान उबी रावता आनी ते तांच्यांनी ह्या मतदारसंघात पळोवंक तर तुमच्या बद्दल ही मागणी झाल्या की तुमकांय परत एकदा आणि त्यांचे कारण मवीन बघायला जातं की मवीन हांव जेन्ना जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो तेन्ना त्यांची इच्छा आशिल्ली ती इच्छा त्यांची पूर्ण झाली हांव राज्यसभेचो खासदार जावं ही त्यांची इच्छा ती पूर्ण झाली आणि ती बाकीची ही जो भारतीय जनता पार्टी कशें ही जो आमी सांगनात पळय आतां सचिनाक हांगा हेचो पॉलिटिकली हांच्या फाटल्यान तांचें हें कोण ना कोणी तरी घरांतल्यान बॅकी फायनली काम जर केलें जाल्यार ते फुडें वचून रावतात त्यांची ती एक भावना आसा कारण त्यामुळे आमचें एक वेगळें अटॅचमेंट आसा म्हणजे म्हाका हांव जाणा की विधानसभेच्या निवडणुकीच्या वेळाचेर आनी तेच्या नंतर लोकसभा निवडणुकी प्रत्येक वेळाचेर लास्ट मिनिटाचेर आमी कारण तो म्हाका पळयता
आपल्याक इतलें लीड मेळटलें आनी म्हजें आर्ग्युमेंट सदांच आसता की कशें पडटलें तें सांग म्हणून. त्यामुळे त्याच सौम्यपणान ताणें केन्नाच तातूंत आपल्याक तुमीपणाय मानलें ना. म्हणजे तूं म्हाका विधानसभेक सांगतलो आपूण आयलो, पण तूं म्हाका आतां लोकसभेकूय तेंच सांगपाक आयला काय म्हणून. पण तेणेन केन्ना हें करूं ना, ही हेज एक्सेप्टेड. तें सगळ्यात व्हडलें आसता. म्हणजे आपण लिडर ह्या हातूंत आपण इतलो साद्दा निवडून आयला, तूं आपल्याक डिक्टेट करता काय म्हणून हें ताणें केन्ना म्हणूं ना. जें सांगलें दॅट ही हेज एक्सेप्टेड. आनी त्यामुळे ही इज अ पार्ट ऑफ अवर होल टीम ऑल्सो. त्यामुळे आमचे आर्ग्युमेंट इज नॉट इन द आर्ग्युमेंट जे असतात ते नॉट इट इज इन ओन इंट्रस्ट, इट इज द इंट्रस्ट ऑफ द गोवा, गोंयाच्या संदर्भात असतात. त्यामुळे इज ऑफ गुड बिहेव. आर्ग्युमेंट करप हें ताका आवडटा, पण ते करतना पर्सनल केन्ना घेनात, ते सगळ्यांत. बूथ नंबर 9 संदीप आचरेकर. 14 सुदेश मडकईकर. बूथ नंबर 14 सुदेश मडकईकर. त्याचप्रमाणे बूथ नंबर 15 बूथ नंबर 5 अनिल काजळे. बूथ नंबर 5 अनिल काजळे. बूथ नंबर आमच्या वतीनं त्या खातीर सगळ्यांना घे मागता एक बऱ्यातले बरे कार्यकर्ते आज आमच्या आमच्यापासून पयस गेलेले आसात. तेन्ना हांगा उपस्थित आसात, माचेर आसात, मानादीक आनी हांगासर सगळे आसात. तांच्यांनी सचिन चौगुले तुम आगे बढ़ो. सचिन चौगुले तुम आगे बढ़ो. भारतीय जनता पार्टीचा. भारतीय जनता पार्टी. उलयतानाच सांगलें की एक बारीक कार्यकर्तो आयज एक लेवलाचेर पावला मोहन सराक लागून. तुका आयज एक अध्यक्ष म्हणून पण तूं कसो पळयता, आतां फुडें तुजे कितें विचार आसा? सरांचें सदांच अशें विजन आशिल्लें की बारीक मनशाक वयर काडपाचें. कित्याक हांव हांगा ऑफिसार आहा तो म्हाका खबर आसा की हांगा बारीक लोक कशे रडोन येता आनी कशे हांसून वयता ते. म्हळ्यार सर केन्नाच म्हळ्यार आपले बोल्सान कितें आहा तें पळयना. कोण येयलो ताका काडून दिलें, कोण येयलो तें काडून दिलें. आपल्या आसा काय ना काय पळयना. सरांची हें आमी सरा कडल्यान शिकपाक जाय की लोकांक आमी कशे तरेन हेल्प करपाक जाय. आयज सरान एक बारीक कार्यकर्तो हांव म्हणटा, हांव बारीक कित्याक म्हणटा की हांव जाणा की म्हाजी कशी परिस्थिती हांगा सरा कडेन येवच्या पयलीं म्हाजी फायनान्शियल हांव कसो म्हाजी परिस्थिती कितल्या वायट आशिल्ली ती. पूण सरान म्हाका इतलो बॅकींग दिलो, इतलो म्हाका फुडें काडलो. केन्नाच अशें चिंतूंक ना की हांव भारतीय जनता पार्टी कडल्यान सराक जॉयन जाला. सदांच असो सर म्हणटालो म्हाका सदांच की तूं खंयच्याय पार्टीचो तूं काम करतालो, तूं आपल्याक जाय. ताका लागून सरान म्हाका वयर काडलो. म्हणून हांव सराचे आनी सगळ्यांचे हांव धन्यवाद. फर्स्ट टाइम पळयताले सगळे लोक इतले म्हाका प्रेस करपाक लागले आनी म्हाका श्रेय दिले. खास करून म्हाज्या अध्यक्षान म्हाका खरें हांव इमोशनल जालो. कित्याक हांव केन्ना श्रेय घेयना, आजुनूय हांव घेयना आनी हांव घेवपाकूय सोदना. हांव श्रेय दिता म्हाजे कार्यकर्त्यांक, हांव श्रेय दिता म्हाजे बरोबर कोण काम करपी आहात तांकां. आनी सादो कार्यकर्ता सुद्दां खूंय पावपाक शकता. एक व्हडले देशान उदाहरण आमचे माननीय प्रधानमंत्रीचे खंयसान खूंय पावलो आनी आज तेणें कितें बदल देशान केलो. आज ल्हान उदाहरण हे दाबोले बाब सचिन चौगुले. सो आदलो RSS कार्यकर्तो, आदलो BJPचो सगळ्यान पयली कार्यकर्तो. हांवें ताका रेकग्नायज केलें. हांवें ताका इवन हांव काँग्रेसीन आसतना ताका एकदां हांवें सांगलें बाबा यू आर डुईंग व्हेरी गूड वर्क फॉर द पार्टी. ताका हांवें केन्ना सांगो ना थिंगा सोड आनी हांगा यो. बट आय रिकग्नायज्ड हिम फ्रॉम दॅट टायम. आनी म्हाका दिसलें हे मनशाचें कितें तरी केन्ना करपा जाय म्हणून म्हाका करून दिसलें. आनी आज तो मंडलाचो अध्यक्ष जावपाक पावलो. आनी तेन्ना संदीप सूद सारको मनीस जो आदलो अध्यक्ष आहा, जशें एक इंजिनियर आनी जो बिजनसांकूय इंट्रस्ट घेता, हांवें ताका तो येवपाक सोदनासलो. हांवें ताका सुरवातीक सांगलें कांय करनाका, सगळें ऑटोमॅटीक जातलें, इल्लो टायम दी म्हणून. बट एज रायटली सेड बाय आवर ऑनरेबल प्रेसिडेंट, ते 24/7 ताका कळ्ळें. पूण तो केन्ना बेजार जावना. म्हाका लागतो म्हणून आपूण तुका लागून करता, आपूण येतलोच. आनी हे भाशेन काम वेवस्थीतपणे तो करपाक लागलो. आनी संवय सगळ्यांक घातली. आनी तशें हांवें खूंय करपाचो तो बदल केलो. थोडो वेळ थोड्यांक वायट दिसता, पूण म्हाका करचो पडलो.
हांवें म्हजो युवा प्रेसिडेंट न्यू हाडलो, हांवें म्हजे महिला प्रेसिडेंट न्यू हाडले. कित्याक यू हॅव टू इन्फ्यूज फ्रेश ब्लड, मागीर न्यू लोक कनेक्ट जाता आनी तशेंच पार्टी फुडें वयता. हांवें म्हाज्या स्वार्था लागून कांयच करूं ना, हांवें केलां पार्टीचे दृश्टीन. आनी आज बऱ्यांतले बरे लोक ताका लागून आमचे बूथ प्रेसिडेंट जावपाक पळयले. तुवें पळयलां कोण कोण हू इज वॉन्टिंग टू बी बूथ प्रेसिडेंट. पयलें कितें जाल्लें, आमकां सोदचें पडटालें कोण जातलो, आमचें कॉम्पिटिशन जाता. सो वी हॅड टू सिलेक्ट गूड पीपल. कमांडर प्रसाद उपाध्याय तो जालो. म्हणजे कितें दाखयता, सी द लेवल ऑफ दीस इंट्रस्ट इन भारतीय जनता पार्टी. एज्युकेटेड पीपल, वेदर इंजिनियर्स or professionals coming in, which augurs very well for the future of the party. आणि आज देशाचे नागरिक मानतात. प्रधानमंत्रीचे नेतृत्वाखाला हो देश मुखार मुखार आनी उंच उंच असोच आसा. सेम गोंयांनी जावपाक लागलेले आसा. म्हणून ही इंट्रस्ट दाखोवले, आमी दाखयले कशे लोक कनेक्ट जावपाक शकता ते. आय होप अदर्स फॉलो द एग्जाम्पल. डेव्हलपमेंटा बाबतीनूय आमी फाटी ना, वी आर नंबर 1. आनीकूय प्रोजेक्ट येता, आनीकूय येवपा. आय वॉन्ट टू मेक इट द बेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी. आय वॉन्ट इनफॅक्ट सम अदर्स टू कॉपी मी. आय एम हॅपी इफ दे कॉपी मी. हांव केन्ना जेलस जायना म्हाजे कोण आयडियार घेता म्हणून. पूण हे भाशेन एक आयडियार केल्यारूच आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग शूड बी द नॉर्म आनी आमकां फुडें वचपाक मेळटलें. So despite so many all odds, you still managed to win so many elections. You were even speaking about the community elections. But your opponents are always trying to spread a wrong message about you. So what is your message to them? Because they are empty vessels make most noise न्ही. सपोज दब्यान कांय ना जाल्यार अशें हालयल्यार कितलो आवाज येता. तेंचे तकलेन फक्त नेगेटिव्हच आसा, रॉंग आहा तें पसरवपाचें. आनी सोशल मिडिया फुकट. तो वारो कसो वी ब्रीथ एअर विथ फ्रेश एअर, वी गेट इट फॉर फ्री गिवन बाय गॉड ऑलमायटी. सोशल मिडिया इज नथींग बट एअर वेव्स. ते वेव्स वयता लोकां कडेन आनी ते हिरो जावपाक सोदतात. पूण हे लोकांक लागून फाल्यां सोशल मिडियाचेर कितें जाता तें कोणूच कांय मानपाना. हे लोकांक लागून असले लोक आहा बिलीवूच करपाना. खरें आहा तेंय बिलीव करपाक लोक बंद करतले. That is the danger actually for future of society. Sir, today you demanded that Sadanand ji should continue as the president. So, what was that? See, with anybody does good work, means real काम तरी सारखे मोडावीक सोन सारखे केल्या आनी असलो व्यक्ती तरी व्यक्तिमत तरी आहा की सगळ्यांकूच एकमतान फुडें व्हरपाक शकता. आनी तेका लागूनच तेका राज्यसभेचो सदस्य केल्लो. प्रधानमंत्रीन रेकग्नायज केले. व्हडले आमचे वरिश्ठ नेते जे आसा दिल्ली तेणी मानले म्हणून तेका राज्यसभा मेंबर केलो. ते केला तेन्ना आतां तो पार्टीचो अध्यक्ष आसा. आतां इलेक्शन इट इज अ प्रोसेस. तांकां दिसता कोण नवीन येवपा जाय, दुसरो येवपा जाय. पूण नवीन तितलोच बरो आसपा जाय, तेज्यान बरो आसपा जाय. म्हाका तरी कोणूच दिसना. हांव ओपनली सांगता. तेका दोन ना जाल्यार आमकां फुडाराक 2027 त्रास जातले. तुवें आतां स्पश्टपणे इचारलां हांव सांगता. आनी कोणाकूय केल्यार कित्याक समबडी हू कॅन कॅरी एवरीबडी म्हाका तरी कोण म्हाजे दिश्टी पडना. वी हॅव टू कंटिन्यू वीथ हीम. आनी हांवूय खंय उलयतलो. आज हांवूय हे पार्टीन रावन मातशें रेकग्निशन म्हाकाय मेळ्ळां, म्हाजेय उतर कावंट जाता. हांव सांगतलोच दॅट इज द बेस्ट थिंग दॅट कॅन हॅपन फॉर द पार्टी. Because he is also mature now, he knows how to do the thing. He is also in the Rajya Sabha. कितें आहा जाल्यार रोखडे Rajya Sabhen हाडले, House of Elders. So all this matters. Sir, one question, answer in English I wanted. Today we are hearing So the thing is, my vision is very clear. I have trained myself, like this is the example given by so many leaders in Bharatiya Janata Party. Train yourself to be a soldier of the party. Party has said that Mandal Adhyaksh should not exceed 45 years of age. That is a national directive. You have to follow that. Definitely you have to follow that. And that is a vision for bringing the youth power in the party. इतलो बरो विजन तो पळय. आनी एक 5 वर्सांनी पळय मंडल अध्यक्ष जेन्ना यंग आसता कितले यूथ कनेक्ट करपाक शकता बरें जातलें. आनी म्हाजो पूर्णपणे तांकां सचिनाक आसतलो. सचिनान म्हाका खूब हेल्प केलो. म्हजे प्रेसिडेंसी सचिन एक ग्राउंड लेवल वर्कर म्हाका खूब हेल्प केला. ताका हांव डबल हेल्प करता. आनी ताजी नॉमिनेशन हांवें प्रपोज केलें. आय एम व्हेरी प्राउड ऑफ दॅट. थँक्यू. हेजे बद्दल जे फॉर दिस such kind of informations are been circulated across India. There are two things here. There are two narratives. One is that certain false narratives are being promoted along with
little reality. We may have had little less tourists. It's bound to happen. It's a cycle. After 20 years, it happens in any place. In the best of the places in the world, it has happened. It's a 20-year cycle. Every 20 years, it happens. But to have a narrative that nobody wants to come and all, it is not the correct thing. But one thing is a fact. It is a message to us to make certain corrections. And those corrections will be made as a government. I can assure you that, because I have my party president. We have no second way out. We will have to necessarily make certain correction to change the picture. Like what? Picture बदलना पड़ेगा.